उरतलो। तरी आमच्या दुखान ताची घटाय आमकां मेळो, हें दूख क्रिस्ती मनांत आमी सोसोव। त्याच बरोबर आमच्या भावा खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थया। काकूच सारा बापा हांचो भुजवणेच्या देवा, तुका सासलीक मोगान आमची जतन करूंक आनी मोन्नां त्या खेळूंक घातली, आमकां जिविता पावूंक तूं आयले। तेन्ना देवान ताका स्वर्गीचे राज फावो केल्या बरोबर
परिश्रम मागया। तेच बरोबर ताच्या दुखी कुटुंबाक देवाची उजवण फावो जाल्यार पुरो म्हणून तांकां ही उजवण मेळल्यार पुरो म्हणून आमी मागया। आनी आमी संवसारांत आसा न्ही, आमी सदांच जेसून दाखयल्ले वाटेक चलूंक, आमी आमच्याय पोरणांक खंयच्याय वेळार तयार आसूंक आमकां करपाक मागया। देवा आमकां आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखूं, सगळ्या आमच्या पातकाचे भोगसणे मागून घेवया। हांव पातकी